म्हजें नांव फिल्से। हांव पुत्तूरच्यान उलयतां। कितें म्हळ्यार ह्या दिसांनी कॅन्सर म्हळ्यार लोकांक मस्त भंय आसा। ती एक मारेकार पिडा। ही पिडा सुरू जाल्यार आमकां जिवीत काबार जालें, जिवानंत ना म्हणून। पूण आतांच्या टॅक्नॉलॉजी इतली ಮುಂದುವರಿಸಿल्या गे तांतू फस्टागत आमी हाचे विशयान समजून घेतल्यार आनी फस्टागत आमी हॉस्पिटलाक वचून हाचे विशयान आमी वखद खावन गेल्यार आमकां हाचे तावन जिवीत मेळटा म्हणून खंडीत भरोसो आसा। आनी हाचे विशयान आमकां पयलें म्हायती नासली। आतां आमच्या पुत्तूरांत हांगा म्हायती केंद्र म्हणून उद्घाटन जालां। तांतू आमी वचून आमचे कितें समस्या आसा, कितें आमकां जाय जें सांगून थंय वचून म्हायती सांगन हाचे उपरांत ते आमकां म्हायती मेळिल्ल्या उपरांत कोडयाळ मस्त आस्पत्री आसात। तांतूनी एक MIO पंपेला कडेन जो MIO म्हणून हॉस्पिटल आसा, मस्त बरी। कित्याक म्हळ्यार म्हज्या न्हवऱ्याक हांवें थंय ट्रिटमेंट केलां। आमकां तांचे तावन मस्त सहकार मेळ्ळा आनी आमकां थंय एक हॉस्पिटल म्हणल्या भाशेन भोगना। आमचो डॉक्टर सुरेश राव जाल्यार तो मस्त आमकां सहकार दिता। तांची स्टाफ हरी एकली। तशें म्हणटा आसतना आमी स्टार्टिंगूच तें वखद करन आमकां जाय जाल्ल्या रितीन आमी तें उपयोग केले जाल्यार हाचे तावन खंडीत बचावी आसा म्हणले म्हजी एक अभिप्राय। सर लोकांनी असो सदुपयोग जोडी जेम सांगून म्हजी आशा सर वांगी हांव सकडी ह्या म्हायती केंद्राक येवन असो उपयोग जोडी जेम सांगून हांव तुमचे लागीं विनंती करता।